हाय, तुमकां खबर आसा हांव क्रिसमसाक 25 तारखेर बॉम्बे आसलो परफॉर्म करूंक. ट्रॅफिक इतलें जॅम आसलें, इतलें हांव म्हज्या हॉटेलांतल्यान वेन्युआचेर वेळार पावचो नासलो. हाचे खातीर म्हाका एका बोटीन घालून तांणी हाडून बोरिवली पावयलो. दिस इज अ गूड एक्सपिरियन्स ऑफ द मेलोडी किंग, फर्स्ट टाइम इन दिस बोट गोइंग स्ट्रेट टू गोवा वाया बोरिवली. आनी उपरांत ते बोटींतलो देंवन जायते चलोन येवंक जाय आसलें, आनी ताचे उपरांत म्हजी कार म्हाका फुडें रावताली. आनी कशे भाशेन तांणी म्हाका हाडून म्हज्या वेन्युआचेर पावयलो. उपरांत आमी हांगासर म्हजी स्टेजीर साऊंड चेक केलो. दुसऱ्या दिसा सकाळी ऑर्गनायझरां सांगाताक ह्या रिजॉर्टान हांवें तांच्या बरोबर ब्रेकफास्ट केलो. थोडो वेळ तांच्या सांगाताक बसलो, फुडले कांय शो करूंक जाय अश्यो गजाली तांच्या सांगाताक केल्यो, आनी उपरांत हांव एअरपोर्टार येवंक भायर सरलो. तांणी सगळ्यांनी म्हाका हाडून एअरपोर्टार पावयलो. मोपा एअरपोर्टाचेर म्हजो इस्ट विल्सन म्हाका व्हरोंक आयलो. ताच्या सांगाताक आमी गोरचो रस्तो धरलो.